उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज जम्मूतल्या श्री माता वैष्णव देवी विश्वविद्यालयाच्या 10व्या दीक्षांत समारोह कार्यावळीन हजेरी लायली। ह्या वेळार विश्वविद्यालयाच्या वतीन उपराष्ट्रपती धनखड हांका सन्मान दिवन व्हडा दबाजान स्वागत केले। ह्या दीक्षांत कार्यावळीन तांणी मार्गदर्शन करतना भारताची तोखणाय केली। तुम्ही आयज सद्भावना आशिल्ल्या भारताचे वाटेकरी जावन आसात, हे तुमचे भाग्य आसा। भारत देशान आशिल्ल्या तंत्रज्ञानाचो वापर पुराय क्षमतेन जायत आसा। भारत हे राष्ट्रमोग आणि सद्भावनेन भरिल्लो आसा, अशें उपराष्ट्रपती धनखड हांणी सांगले। I wholly disagree with people who thought Chandrayaan 2 was not a success. It was. But we believe in a mindset that success has to be 100% no. If you look into historical innovations, great creations, they are brick by brick on occasions. And therefore, I wish to convey to my young friends, you are seeing an India, Bharat, which is not a nation of potential. It's a nation fully exploiting its potential. A developed nation status is not our dream, it's our goal, a definitive goal. दिल्लीचे आदले मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल हांच्यो अडचणी वाढल्यात। केजरीवाल हांणी सत्तेर आसतना बांदिल्ल्या शीश महालाची चौकशी करची अशी म्हण केंद्रीय दक्षता आयोग म्हळ्यार CVC हांणी आदेश दिल्यात। केंद्रीय दक्षता आयोगाकडेन फाटल्या वर्सा ह्या शीश महालाच्या कामाची चौकशी जावची म्हूण भाजपाच्या फुडाऱ्यांनी मागणी केल्ली। अरविंद केजरीवाल हांणी 8 एकर वाठारांत हो शीश महल उबारला। तेन्नाच्या विरोधी फुडाऱ्यांनी आवाज केल्लो। आता केंद्रीय दक्षता खात्यान चौकशीचे आदेश दिल्ल्या कारणान अरविंद केजरीवाल आणि आम आदमी पक्षाची चौकशी जावपाक जाय अशी मागणी भाजपाचे फुडारी मनजिंदर सिंग सिरसा हांणी केल्या। ये विजिलेंस कमीशन ने जो जांच शुरू की है, मेरे तो अभी भी शॉकिंग हो। मुझे तो आज पता लगा कि 8 एकड़ का बंगला है ये। अरविंद केजरीवाल जी को घर रहने के लिए 8 एकड़ का चाहिए था। कमाल हो गया, 800 गज का भी नहीं है, 8 एकड़ का। और विजिलेंस कमीशन बिल्कुल सही जांच कर रहा है। 40,000 फुट एरिया बना हुआ हो, उसके अंदर कमोड भी 10-10 लाख की लगी हो, 25-25 लाख का कलीन लगा हो, 8-8 लाख का पर्दा हो, 80 लाख की जकूजी हो, 50 लाख की किचन हो, तो उसकी विजिलेंस इंक्वायरी होनी तो बहुत जरूरी है और मैं इसको वेलकम करता हूं। भारताच्या रूटेक स्मार्ट सेंटर म्हळ्यार RSP ह्या तांत्रिक केंद्राद्वारा देशातल्या ग्रामीण वाठाराच्या उदरगतीचे यत्न भारत सरकारा वतीन सुरू झाल्या। या रूटेक स्मार्ट सेंटराद्वारा देशातल्या 12 टप्प्यांचे ग्रामीण वाठारांत काम सुरू केला। गांवगिऱ्या वाठारांतल्या समस्यांचो सुटावो करपाक लागून सुरू केल्ले रूटेक स्मार्ट सेंटर मदत करतले। या टेक्नॉलॉजीचो वापर करून देशातल्या पुराय गांवगिऱ्या वाठाराची उदरगत जातली। 6 महिन्या पयलीं रूटेक स्मार्ट सेंटर टेक्नॉलॉजी सुरू केल्या अशी माहिती भारत सरकाराचे वैज्ञानिक सल्लागार अजय कुमार सूद हांणी दिल्या। तो RSVC का कॉन्सेप्ट है, ये एक बहुत ही ट्रांसफॉर्मेटिव कॉन्सेप्ट है, जिसमें हम जो हमारी रूरल टेक्नोलॉजी रूरल के लिए है, हम ये चाहते हैं कि ये जो सारे विलेजेस हैं ये सशक्त बने टेक्नोलॉजी के माध्यम से। जो हमने ये प्रोग्राम 6 महीने पहले शुरू किया था, ऑलरेडी इस समय 21 सेंटर्स में आ गया है, बन रहा है। और मंडोवा जो हम हैं मंडोरा, ये एक हमारा मॉडल, इसको हम सेंटर बनाएंगे। इसमें 12 वर्टिकल्स हैं, उन सबको मिल के, जैसे अगर आप एग्रीकल्चर सर्विसेज देख लीजिए, फिनटेक देख लीजिए, एजुकेशन देख लीजिए, और जो भी कैसे लाइवलीहुड को हम बढ़ाएं आगे, तो इन सबको मिला के बनाया है। पणजी शहराक जोडपी मांडवी न्हंयचेर आशिल्ल्या पोरण्या पुलाच्या दुरुस्ती कामाक आयज सकाळच्यान सुरवात जाल्या। भौशीक बांदकाम खात्यान कांय दिसां पयलीं आदेश काडून ह्या कामाबाबत म्हायती दिल्ली। ह्या पोरण्या मांडवी पुलावेल्यान दीस रात येरादारी सुरू आसता। येरादारी करप्या वाहनांक आनी नागरिकांची लेगीत गैरसोय जावंक जायना म्हूण भौशीक बांदकाम खात्यान योग्य ती खबरदारी घेतल्या। पोरण्या मांडवी पुलाची दुरुस्ती कामां करपाची गरज आशिल्ली ते खातीर खात्यान योग्य ती तजवीज करून आयच्या दुरुस्ती कामांक कंत्राटदार आनी कामगार हांकां दवरल्यात।
आयज सकाळी लोकांक येरादारी करतना त्रास जालो, पण पुलिसांनी योग्य सुचोवणी करून येरादारी दुसऱ्या मांडवी पुलावेल्यान सुरू दवरली। लोकांक त्रास जावंक जायना म्हूण पुलीस खात्यान काम सुरू आशिल्ल्या मांडवी पुलाच्या रस्त्याचेर बॅरिकेड घालून खबरदारी घेतल्या। हे दुरुस्ती काम अजून 15 दीस चलतले अशें भौशीक बांदकाम खात्याच्या वतीन सांगलां। PWD ओल्ड मांडवी ब्रिज रिपेर वर्का खातीर क्लोज केल्लो आसा। सो ह्या दरम्यान आमी मेन आमचे जे कितें जंक्शन्स आसा मॅनेज करपाक ट्राफीक पुलीस डिप्लॉय केल्लेले आसा आनी जे सगळे ट्राफीक जे पर्वरी सायडीन येता पळय ते न्यू मांडवी ब्रिजा वयल्यान किंवा अटल सेतू वयल्यान वयतले। एक आमचे एक मेन प्रॉब्लम नोटीस केला की जे मोटरिस्ट आसा पळयचे ते लेन फॉलो करिना। ज्या जाग्याचेर 2 लेन रोड आसा त्या जाग्यार परत आनी एक तिसरी गाडी मदीं घुसता आनी त्या खातीर मागीर ट्राफीक स्लो जाता किंवा बाकीच्या गाडयांक ऑब्स्ट्रक्शन जाता। सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा मोटरिस्टांक की तुमी प्रॉपर लेन फॉलो करची जेणे करून ट्राफीक स्मूथ वयतले आनी मातशें फास्ट वयतले। जर लेन फॉलो करूंक ना जाल्यार दुसऱ्या गाडयांक ऑब्स्ट्रक्शन जातलें आनी नॅचरली मागीर जें काम 2 मिनटान सॉल्व जाता पळय ताका मागीर 10 मिनटां लागता। सो प्रत्येकान हेची नोंद घेवची। भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट आणि फोंडा GCIच्या जोडपालवान आयज बायलां खातीर छातीचो कॅन्सर तपासणी शिबीर घेतला। हे कार्यावळ फोंडेच्या सेंट मारिया हायस्कुलाच्या सभागृहांत जाली। ह्या भलायकी तपासणी शिबिरान 150 बायलांनी व्हड संख्येन वांटो घेतलो। गोंयांत छातीच्या कॅन्सराची प्रकरणां वाडत आसा। बायलांनी लज नासतना तपासणी करून घेवप गरजेचें आसा, नाजाल्यार भलायकीचेर विपरीत परिणाम जावं येता। छातीच्या कॅन्सराची प्रकरणां उणी करपाक लागून भाटीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट यत्न करता अशें ट्रस्टाचे मुखेली डॉ. केतन भाटीकर हांणी सांगलें। कॅन्सर कॅम्प जेन्ना आमी करता तेन्ना आमचो हेतू इतलोच आसता की कोणेच ताजेर लज दिसपाक जायना या भंय दिसपाक जायना। लज आनी भंय ही दोनूय अश्यो गजाली आसा, फियर एंड शाय म्हणटा ते की बाबा तातूंत दीस कॅन्सर ग्रोज। So prevention is better than cure and precaution is the best possible thing as per the health experts. So best thing is screen yourself, understand what is the best thing. वर्साक 40 वर्साच्या महिलांनी एका वर्साक 2दा तरी स्क्रीन करचे आणि 29 ते 20 ते 40 वर्सांमध्ये एकदा सुद्धा केल्या जाता। वर्साक एकदा मेमोग्राफी करचो, स्क्रीनिंग करून पळोवचे, सेल्फ एक्झामिनेशन आणि दोतोराक एक्झामिनेशन करून पळोवपाचे की बाबा खंय सरफेस हार्ड जाल्यार नॉट्स मेळटा जाल्यार पळोवपाचे आनी ताच्या खातीर आमी स्क्रीनिंग कॅम्प घडोवन हाडला। आज बरें दिसता की एक बरो इनिशिएटीव सेंट मेरी स्कुलान घेतला की आपल्या स्वताच्या टिचरींका आणि प्रोत्साहित करून ह्या कॅम्पाक पार्टिसिपेट करपाक लायला। So that is a very good thing because you start from the seniors, then only the juniors and the parents follows you. आणि एक बरी गजाल घडली सेंट मेरी स्कुलातर्फे की तांच्यांनी एक लिंक केले आणि ते लिंकान तांच्यांनी सगळ्या भुरग्यांच्या पेरंट्सांक काढले। So this is not the first camp or the last camp. This is a camp towards the beginning towards the cancer-free society. इतल्याने खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।